बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सांत पौलान कुरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5:7 वळींत देवाचें उतर सांगता, आमी दोळ्यांच्या दृश्टीन न्हय भगार भावार्थाच्या उजवाडान समकतांव. आमी भावार्थाच्या उजवाडान सदांच समकोंक आशेतांव आनी हीच आमची काळजाची आशा जावन आसा. जेजूय आमकां भावार्थांत मुखार सरूंक आज आपयत आसतना बोबू सक्रामेंतांत तो आमचे मदें हजर जाता. आमकां भावार्थांत बळवंत करच्या पासत त्या सोम्याक आमी मोगान स्वागत करून घेवया. गीत परम प्रसाददी ಈ ಬಲಿಪೀಠದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸನ್ನರಾಗಿರುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ಈ ಬಲಿಪೀಠದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸನ್ನರಾಗಿರುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ಈ ಬಲಿಪೀಠದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸನ್ನರಾಗಿರುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. हांव तो सर्गीत हांव देवान आयिल्लो जिवा उंडो म्हजे सशिनेता तो कितेंच मुखे उसना, म्हाका सतमानता तो कितेंच ताणें उसना. म्हणून स्वामी बोपू सक्रामेंतांत आमचे मदें हजर आसा. ದೈವಿಕ ಮನ್ನವೇ ಆರಾಧನೆ, ವಿಶ್ವಾಸದ ರಹಸ್ಯವೇ ಆರಾಧನೆ. ದೈವಿಕ ಮನ್ನವೇ ಆರಾಧನೆ, ವಿಶ್ವಾಸದ ರಹಸ್ಯವೇ ಆರಾಧನೆ. ಯಜ್ಞದ ಕುರಿಮರಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಅತಿಶಯ ಅದ್ಭುತವೇ ಆರಾಧನೆ. ಯಜ್ಞದ ಕುರಿಮರಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಅತಿಶಯ ಅದ್ಭುತವೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ. आमच्या खातीर कुसार बरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो. आमच्या दिसपडच्या जिवितान आमचे संगी रावन आमकां सोलोन वर्सो. तसो स्वामी आमचे मदें हजर जावन ताची काकुतीची नदर आमचेर घालून आसा. स्वाम्याक आमी आराधन करया, ताका आमी वाखाणया. ಸ್ವರ್ಗೀಯ ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯೇ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗೀಯ ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಪಾಪ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯೇ ಆರಾಧನೆ.
ಪರಮೋನ್ನತ ಔತಣವೇ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರ ಸಂಸ್ಕಾರವೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತ ಔತಣವೇ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರ ಸಂಸ್ಕಾರವೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ಈ ಬಲಿ ಪೀಠದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸನ್ನರಾಗಿರುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ಈ ಬಲಿ ಪೀಠದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸನ್ನರಾಗಿರುವ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, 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 ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ. Alleluia, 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 Alleluia. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 दुसऱ्या वळींत देवाचें उतर सांगता, सोम्या जेजूचेर तुमची नदर तुमी कसेया, सोम्या जेजूचेर तुमची नदर तुमी कसेया, कित्याक तो जावन आसा तुमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट जावन आसो जेजू ह्या बोबोय सक्रामेंतांत हजर जाला. तो आमचो अस्कत भावार्थ वळखता. आमच्या भावार्थांत आमी अस्कत जाल्ल्या वेळार तो बळवंत करचे खातीर धराळ मोपान ताची कृपा दिवच्याक बोबोय सक्रामेंतांत तो हजर जाता. आज सोम्यान आमकां व्हरतो अवकाश फावो केला. आमचो अस्कत भावार्थ ताका समर्पण दिवन ताची कृपा विशेष रितीन जोडून भावार्थान थीर जावच्या पासत. तर ह्या वेळार आमच्या सोम्याक आमी उलो मारया. आमचे संगी रावोवन ताणें आमकां सांबाळ चलोवन व्हेल्ल्या पासत ताका आमी अर्गां दिवया. आमची जबाब अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू लोकांचो भावार्थ पळोवन अजाप जाल्ल्या अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू हेरांचो भावार्थ पळोवन पिडेस्तांक बरें केल्ल्या अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू आमच्या कश्टांनी आमकां आधार दिवच्या अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू आमकां हर एक घडये राखून सांबाळ व्हरच्या अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू आमची पिडा शिडा गूण करच्या अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू आमच्या कश्टांत तुका उलो मारूंक आमकां शिकयतल्या अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू आमी मागिल्लें आमकां धराळ मोपान फावो करतल्या अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू आमची दुखां पुसतल्या अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू आमच्या दिसपडत्या कामांनी आमकां जैत दितल्या अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू. जेजू आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या सदस्यांक सदांच आधार दितल्या अर्गाने होगलाप तुका सोम्या जेजू.
एक बोल मौनपणे आमच्या काळजांत थावन सोम्याक आमी अर्गां दिवया. पदेक जावन आमच्या जिविताच्या कश्टांत दुखांत पिडेंत सोम्या संगी रावोवन ताच्या आश्रया काल आदारा काल रावोंक आमकां ताणें फोव केल्ल्या बसोत ताका आमी अर्गां दिवया. जेजू पदवेदार तसो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वथा तसो जेजू तसो अधिकार ताची पदवी आमच्या जिवितांत दाखयत आसतना आमकां ताच्या भावार्थान थीर करून चलोवन व्हरता. त्या सम्याक अर्गां दिवन आमी गावया हें गीत. ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव दिव्या सदां ताका आमच्या रायाक. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B7 आनी 8, पान संको 70 आनी 3, पेज 73, हिम नंबर B68. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वदा. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारा सदा सर्वदा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायाक. आनी ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायाक. जिवितान दंडलची मेटा भद्र कडपावय तो रावयता. म्हज्या जिवितान दंडलची मेटा भद्र कडपावय तो रावयता. नव्या जिवितान म्हज्या ताळ्यांत हांव एक नवें गायन तो गावयता. नव्या जिवितान म्हज्या ताळ्यांत हांव एक नवें गायन तो गावयता. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायाक. आनी ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायाक. आनी ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायाक. आनी ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव दिव्या सदा ताका आमच्या रायाक. मोगाच्या भावना भयणीनो, सामात्यावाचो वांजेल अवस्वर 17 20 वळींत जेजू अशें म्हणटा, तुमचो भावार्थ भोव अस्कत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगता, एक सासवाच्या खणा तितलो भावार्थ सयत तुमकां आसत जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासो उठोवन थंय वच म्हणून तुमी सांगा आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच आसचें ना.
मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या सिसांनी जेजू लागीं एक देवसराक सोडोवंक तांकां साद जायनातल्या वेळार कित्याक तें जावना म्हूण विचारल्या सवालाक जाप दिवन जेजून हें उतर सांगलेलें. आनी ह्या उतरांत जेजू तांकां आपल्या शिसांक सांगना की तांकां भावार्थ ना म्हणून, पूण तो सांगता तांचो भावार्थ अस्कत आसा. आनी अस्कत भावार्थ घट जाय थीर जाय म्हणून तांकां तो उलो दिता. एक इंग्लीश बरयणार ह्या विशयान अशें म्हणटा, फेथ इज मोर दॅन बिलिव्हिंग दॅट गॉड एक्झिस्ट. भावार्थ म्हळ्यार खाली देव आसा म्हूण पात्य येवच्यांत मात्र आटापूर ना म्हणटा. इट इज कंप्लीट ट्रस्ट इन गॉड्स पावर, विजडम अँड टायमींग. देवाच्या त्या सक्तेचेर, देवाच्या जन्माचेर आनी देवाचो वेळ कितें आसा त्या वेळाचेर संपूर्ण तरान पात्येनी दवरून जिवचें जावन आसा खऱ्या भावार्थाची लक्षणां. आनी म्हाका बाबन पळयत पुस्तकांत आमी पळोवंक जाल्यार असल्या घट थीर भावार्थांत जेले सभार व्यक्तीचो उल्लेख आमकां पळोवंक मेळटा. जावं ते अब्राम बाप, पोरण्या सोल्ल्यांत भावार्थाचो बापूय म्हूण ताका आमी सांगता. देवान ताका वचोंक सांगलेल्या वेळार तसो गांव सोडून तो वेता. विशेश रितीन भावार्थाची परिक्षा ताच्या जिवितांत जाता, पूण देवाचे रिस्त होंदोवची येता. जावं तो शतापती वांजेलांत आमी वाचता, जेजू लागीं आयिल्लो म्हणटा, तूं म्हज्या घरा येवंक योग्य न्हय, पूण एकच एक उतर सांगशी जाल्यार म्हजो साकोर बरो जातलो. आमी पळोवंक जाल्यार ती आनी एक कानान घालून स्त्री, ती तिच्या दुयेंपासून विनंती करता आसतना, मागता आसतना जेजू लागीं, जेजू तिका आयकनातल्या बरी करता या तिका एक तिरस्कार म्हणल्यार बरी ती उतरां उलयता जाल्यार ती थीर रावता तिच्या भावार्थांत. आनी जेजून दिल्ली जाप जावन आसा, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. मुगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी थोडे फावटी भावार्थान थीर आसता, घट आसता, पूण थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमी भावार्थान अस्कत जाता. आमी अस्कत जाता आसतना ताची लक्षणां कसली जावन आसात, कशें आमकां कळटा की आज म्हजो भावार्थ अस्कत आसा म्हणून. थोडी लक्षणां अशी म्हणयत मोगाच्या भाव भयणीनो. भावार्थांत आमी अस्कत जाल्ल्या वेळार देवाचेर आमी होंदोवन रावच्या बदलाक आमच्या सक्तेचेर आमी चड होंदोवन रावंक प्रयत्न करता. वी डिपेंड मोर ऑन आवर सेल्स दॅन ऑन गॉड. आमचे सक्तेचेर, आमचे पातयेनी घट जाता आसतना, थीर जाता आसतना देवाचेर आमचे पातयेनी अस्कत जाता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो लक्षण जावन आसा, भे आमच्या काळजांत रिगता. आमी करचे ते निर्धार भे नासतना शांत मनान आमी करिना. बघा एका तराच्या भियाच्या वातावरणांत आमच्या जिवितांत आमी निर्धार करता जाल्यार आमचो भावार्थ अस्कत जाला म्हणयत. सुलाबायेन आमच्या जिवितांत आमी बरवोसो सांडटा. एक नकारात्मक चिंता पस आमच्या मोतेंत उदवून आसता. कितेंय करूंक जाल्यार ते सारकें जावचें ना, ते पोंदा पावचें ना, असले एक नेगेटीव चिंता पस सडन सड मोतीन येता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या भावार्थांत आमी अस्कत म्हणयत. आनी ह्या संदर्भार अनेक संगत घडटा, मागण्यांत आमची आसक्त उणी जाता. मागणें कित्याक मागाचें म्हणलें एक चिंता येता आनी मागण्या जिवितांत आमी चड आसक्त घेना, फाटी फाटी वेता. आनी देवाच्या त्या बऱ्यापणाचेर आमी दुबाव करता. वी डाउट गॉड्स गुडनेस स्पेशली ड्युरींग सफरींग. कश्टा वेळार आमी देवाच्या बऱ्यापणा विशयांत दुबाव करता या सवाल करता. आनी ही थोडी लक्षणां जावन आसात मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो भावार्थ अस्कत जाल्ल्याचो.
अनेक कुशीन आमी पळोवं जाल्यार जर आमचो भावार्थ घट आसा तीर आसा म्हणून सांगचें जाल्यार ताची लक्षणां कसली जावी येत. एक प्रमुख लक्षण जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी इमिडिएट रिजल्ट पळयना जाल्यारय देवाचेर आमची फात्तेनी दवरता. इमिडिएट रिजल्ट आमकां मेळना जावंक पुरो, आमी कितें मागिल्लें आमकां दक्षिण मेळना जावंक पुरो जाल्यारय आमची फात्तेनी देवा तें थीर उरता जेन्ना आमचो भावार्थ घट आसा. आमच्या जिणेन वस्तू कश्ट आयल्यारय, अनवर आयल्यारय, संकश्ट आमकां मेळ्ळ्यारय आमी विधेय रावता. देवाच्या उतरां ते आमी विधेय रावता. कितें वाट देव म्हाका दाखयता त्या वाटेन हांवें समकास जाय म्हणल्या त्या ध्येयकाल आमच्या जिवितांत आमी मुखार सरता. आमच्या जिवितांत कितले कश्ट आयल्यारय आमी सोम्याच्या वाटेंतल्यान फाटीं सरना. मागण्या जिवितांत आमी घट थीर उरता आमचो भावार्थ घट आसता आसतना. मात्र न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें मन शांत आसता जिवितांत घुस्पट गोंदळाचो संदर्भ आसल्या वेळारी. वी रिमेन पीसफूल अमिड्स्ट द अनसर्टनिटी ऑफ लायफ. सभार फुडें आमच्या जिवितांत आमकां क्लियर संगती दिसनात आमच्या दोळ्या मुखार जाल्यारय मोगाच्या भाव भयणीनो आमी चंचल जायना, खंगा जायना. बगार आमच्या मनांत आमी शांत उरता जेदो आमचो भावार्थ घट आसा तीर आसा. आनी ह्या खातीर बगेवंत अगोस्तीन बोवापुरबायन आमकां सांगता, कितल्या पुरबाची उतरां ताणें सांगले आसात, फेथ इज टू बिलीव वॉट यू डू नॉट सी. द रिवॉर्ड ऑफ दीस फेथ इज टू सी वॉट यू बिलीव. हेच मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत खरें जाता. फेथ इज टू बिलीव वॉट यू डू नॉट सी. आमी पळोवंक शकना तसले संगती आमी भावार्थांत पळोवंक शकता, आमी पळयता. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, द रिवॉर्ड ऑफ दीस फेथ इज टू सी वॉट यू बिलीव. कितें आमी नीज जावन पातयेता तें आमी खरेंच पळयता. तो प्रतिफळ जावन आसा भावार्थाचो. ह्या भावार्थांत तीर रावोंक आज स्वामी आमकां आपयता मोगाच्या भाव भयणीनो. तर ह्या वेळार सोम्याक आमी उलो मारया. सोम्या आमचो भावार्थ चडय म्हणून शिसाचो अस्कत आसलो भावार्थ जेजून घट केलो, कित्याक तांणी ताका उलो मारलो आमचो भावार्थ चडय. आजोच जेजू आमचे मदें हजर आसा. आमचो अस्कत भावार्थ तो घट करता, थीर करता. तर सोम्याक आमी उलो मारया. सोम्या चडय आमचो भावार्थ. सोम्या चडय आमचो भावार्थ. पवित्र पुस्तकाची रूस धरूंक सोम्या चडय आमचो भावार्थ. पातकी जिणी सांडूंक सोम्या चडय आमचो भावार्थ. जिणयेंत कश्ट खोरीस मेळटना सोम्या चडय आमचो भावार्थ. आमच्या जिवितांत पिडा तशेंच समस्या उदेतना सोम्या चडय आमचो भावार्थ. पितीसपणां आदारूंक आमकां ताळण्यो येतना सोम्या चडय आमचो भावार्थ. भावार्थाचे सालीत हावन आमी पयस वेतना सोम्या चडय आमचो भावार्थ. मलगड्यांक महान गौरव दिवंक फाटीं सरतना सोम्या चडय आमचो भावार्थ. सर क्रिस्तांवांनी एकवटान जियोंक सोम्या चडय आमचो भावार्थ. सर लोकान भाव बांदवपणान वाडोवंक सोम्या चडय आमचो भावार्थ. पवित्र सभेच्या वावरांत तुजो बळादेक हात पळोवंक सोम्या चडय आमचो भावार्थ. सोम्या लागीं आमचो भावार्थ सोडोवंक आमी उलो मारता आसतना सोम्याक आमी सांगया, सोम्या तुजेर हांव पातयेता. म्हज्या जिविताच्या हर एका घडये सोम्या तुजेर पातयेवन म्हज्या जिविताची मेठां हांव काडूंक वतरेकता. तुजी कृपा म्हाका दी सोम्या म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E32 पान संको 126 पेज 126 E32. तुझे राव पातयेता
जेजू मोगाडा तुझे राव पात येता जेजू मोगाडा कष्टांची मोडा मोजे आयल्या वेळा तुझे राव पात येता जेजू मोगाडा तू मोजो इस मोगासो हर येकचे माका पावसो तुझे राव पात येता जेजू मोगाडा सगळ्या तुझे राव पात येता तुझे राव पात येता जेजू मोगाडा पिडेची मोडा मुझेर पिडेची मोडा मुझेर आयल्या वेळा तुझे राव पात येता जेजू मोगाडा तुझे राव पात येता जेजू मोगाडा तुझे राव पात येता जेजू मोगाडा जेजूचेर आमची पातयेनी आमचो विश्वास ह्या वेळी तीर करून आमची सर मागणी तेसावा ताच्या समोर आमी दवरया. आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत आज प्रत्येक जण आमी अर्गां दिताव. आज जल्मा दिवस संभ्रमता बाब मॅक्सिम डिसोजा मियार, शॅरन ब्रगांजा, स्टेल्ला मोरस सिद्धकट्टे, ग्रेसी गोम्स मुल्की आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय पठयताव. देवाचे विस्नार आशिर्वादा आज आमी तांचेर मागताव. हांगासर सभाजन आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जावन अर्गां दितात. शांती डिसोजा मालाड, डॅरन डिसोजाच्या जिवितांत केल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिता. जॉय सिंथिया वेगस अशोकनगर टावन, डियान वेगसाक केल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्गां पठयता. जॉय सिंथिया वेगस बगेवन डॉमिनिक मुखांतर म्हणल्यार सर बरेपणा पासत अशोकनगर टावन अर्गां दिता. सॅन्ड्रा सामुएल देवाच्या काकुलती पासत अर्गां पठयता. राल्फ मेनेझीस, आडेला पिंटो आनी एरन पिंटो तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्गां पठयता. मोरी आनी जिसूकू रुही लोबो तशेंच अर्गां दिता. प्रिमल डिसोजा, विल्फ्रेड क्रास्ता, हेरन पीटर पिंटो, प्रिमा ज्योती बेन्नीस तशेंच जेजूच्या पवित्र काळजाक आनी मोरये मायेक अर्गां दिता. प्रिया देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत तशेंच सान डॉमिनिका मुखार मेळ्ळ्या उपकारा पासत अर्गां दिता. डॉमिनिक कुटिन्ना फेरार वसाई हांचे सगळे आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभाजन आमकां विविध तेसावा पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. प्रत्येक जावन कश्टा दुकान आसलेल्या आमच्या भाव भयणीचो आमी उडास करया. भावार्थांत अस्कस जावन दिने निराश जाल्ल्या भाव भयणी पासत आमी आज मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागताव. हेरीक लोबो ताच्या तेसावा पासत एक बरो जिनियस संगाती मेळच्या पासत मागता. तशेंच आग्नेस पिंटो बऱ्या भलायके पासत आनी कुटुंबाच्या तेसावा पासत. तशेंच सिल्विया डिकुन्ना अनिलाक संपूर्ण भलायकी मेळचे पासत देवाची काकूल मागता.
आजचे सगळे आमचे ते सभा तशेंच कोणी आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमकां आमी बसयलेले आसात तांचो उडास काडून तांकां सोम्या समोर आमी दवरया. आयक आमचे प्रार्थन येस सोम्या. ऐक आमचे प्रार्थन येस सोम्या. कुटुंबात आमच्या अंतरल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन विन्सेंट फ्रँक, देवादीन विक्टर मेंडोन्सा उद्यावार, देवादीन फिलिप रॉड्रिगस चिकमंगलुरू, देवादीन एन मनेट जोसेफ कटेंजन कुवैत, देवादीन बिजोय जोसेफ कटेंजन कुवैत, कर्जेवदात्म्या पासत पुलगतलेत्म्या पासत मागणे सारता मायकल बोर्जेस तशेंच प्रेसिल्ला पीटर. मागता आमी देवादीन जीवन पिरेरा, आम्ब्रोस पिरेरा आनी पास्कल पिंटो, देवादीन मेरी तावरो आनी बेंजामिन तावरो, कुटुंबांतल्या सुडास करता रेजिना पिंटो आनी कुटुंब. मागता आमी देवादीन विक्टर आनी रुबी डिसोजा, देवादीन मायकल कॉन्सेसाव आनी लुडिना मोंतेरो, देवादीन कॅस्पर कुशेमी आनी आयवन डिसोजा कापू, देवादीन रिटा कार्डोजा ताच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक आमी आसचे पासत मागता. हांव देवादीन सिस्टर जोस्ना BS, देवादीन जॉन पायस, देवादीन रायमंड डिसोजा, देवादीन चार्ल्स मिनेझस, स्टेल्ला डिसोजा, कॅथरीन फेर्नांडीस पेरमुदे आनी कार्मिन पत्रावो पेरमुदे हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेस्तांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचे फकोदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे बेसांव आतां आमी स्वीकार करया. बापा आमी जमल्या एकाच तळ्यान तुका गितां गाता, एकाच कळसान तुजो मोग करता, एकवटान जियेवंक त्रेगता. मंदिरांत या तुज्या एकठांय आमी जावन भक्तीन आमचो भावार्थ प्रगट करता. पातकी जिणी सांडून जियेवच्याक मोगान आधार बेसांव तुजे बापा मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सवे आसो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज पवित्र सभा बगयंत दोमिंग येजाक हाचे स्मरण करता. बगयंत दोमिंग देवाचे उतर परगटच्यांत भोव नवार्थीक जावन आसलो, मात्र न्ही ताणें एक मेळ घडोवन ह्याच देवाच्या उतराच्या परगटणेक विशेष रितीन मांडावळ घाली आनी चड लोकांक क्रिस्तांतय हाडच्याक तो वावुरलो. आज ह्या संताक आमी मान करता आसतना आमी देवाचें उतर दिसपडतें स्विकार करून देवाच्या उतराच्या त्या बळान आमचो भावार्थ घट करून जिवच्याक ह्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन आदार मागया. आज आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानवचे रितीन भेटोवच्याक
पदकां आमची वळखून आतां बोक्साने मागया. पदकां आमची वळखून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेव सदां सांवकार मुरयेक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकृत सौम्या काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सौम्या काकृत सौम्या काकृत. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा बगेवन दुमिंगान आपल्या शिकवणेन आनी उर्बेन तुज्या पवित्र सभेक भोव मोलादीक आदार दिलो आनी तिचे सेवे खातीर आपली म्हत्वाची संस्था घडून हाडली. तुज्या सताच्या ह्या श्रेष्ठ परगटणाराच्या विनवणेन आमच्या काळजांनी बाबार्थाच्या सताचो मोग वाडय आनी त्या सताचो उजवाड हेरांक पावोवंक आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हबाकूक प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा सशनांतान तूं म्हजो पवित्र देव न्ही, तूं खरोच आमार. सर्वेस्परा आमचो न्याय निर्णय करचे खातीर तुवें कालदेयागारांक आपयलाय. आमच्या कडपा आमकां शिक्षा लावचे खातीर तुवें म्हाका नेमलाय. तुजे दोळे इतले निर्मळ की अन्याय तुज्यान पळोवंक जायना, तर विश्वासी गतक्यांक तूं कित्याक पळयताय? आनी नश्टो मनीस आपणा प्रास प्रामाणीक आशिल्ल्या मनशाक गिळटाना तूं कित्याक वगोस रावताय? मनशांक दर्यांतल्या मासड्या परी आनी दनिनातल्या किड्या परी तुवें कित्याक केलाय? कालद्यागारांक तांकां आपल्या गरयेन वयर व्हरतात, आपल्या जाळान ते तांकां धरतात, रापणेन पागूंक तांकां जमा करतात आनी उपरांत संतोशान आनी उल्हास करतात. देखून ते आपल्या जाळाक बाली भेटयतात आनी आपले रापणे मुखार दुंप लासतात. कित्याक हे वरवीं तांकां व्हडलो फायदो लाभता आनी भरपूर खावंक जेवंक मेळटा. तर तांणी आपली जाळां रिती करीत रावंक जाय आनी राष्ट्राचो दया नासतना संहार करूंक जाय. हांव म्हज्या पाऱ्याच्या बुरुजाचेर उबो रावतलों, पागराचेर हांव स्थान घेतलों आनी तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या ग्राण्याक म्हाका कसली जाप दिता तें पळोवंक हांव रावतलों. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली आनी म्हळें, दर्शन बरोवन दवर आनी तें सोंपेपणी वाचूंक जावचे खातीर पडयांचेर तें बरय. हें दर्शन आपल्या नेमलेल्या काळा पासत तें शेवटा विशीं उलयता आनी तें पटयना. तें गळाय करीत जाल्यारय ताजी वाट पळोवन राव, कित्याक तें खरेंच येतलें, तें येवंक लांब काळ लागचो ना. पळय, जो मनीस प्रामाणीक न्हय तो नाश जातलो, पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणान जियेतलो. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं केदींच साडिनाय. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं केदींच साडिनाय. सर्वेस्परा सदांकाळ राज करता, मुनसुबेक म्हूण आपले निती सिंहासन ताणें मांडलां. न्याय नितीन हो संवसार तो चलोवन व्हरता, पक्षपात करिनासतना परजेचो तो पालन करता. श्लोक. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं केदींच साडिनाय.
जुलूम भोगतेल्यांक सर्वेस्पराचो आसरो, आंकाताच्या वेळार तोच तांचें कोटें, तुजें नांव वळखतलीं सर्वेस्परा, तुजेर विश्वास दवरतात, तुजी वाट पळयतल्यांक तूं केदींच सांडिनाय. श्लोक. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं केदीं सांडिनाय. गायांत तर गितां सियोनांत राज करतल्या सर्वेस्पराक, उसान संगाताचीं विचित्रां कामां हेर जातीच्या लोकांक, विकरायल्ल्या रक्ताचें फारीकपण घेतिल्ल्यांक, दुबळ्यांची विसर पडोवन दुबळ्या धाकट्याची हाक बोब तो तिरस्कार करिना. श्लोक. तुजी वाट पळयतल्यांक सर्वेस्परा तूं केदीं सांडिनाय. Alleluia, Alleluia, Alleluia. आमच्या सोडूनदारा जेजू ख्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मारिपात उजवाडाक हाडलें. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या आयसोवे आसो. मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. लोकांच्या जमा सरशी जेजू आनी ताचे शिस पावलेल्या वेळार एक मनीस जेजू सरशी येवन ताच्या मुखार सरपडोन म्हणालो, सायबा, म्हज्या पुताची खाकूत कर. ताका मोरलूक आसा आनी इतल्यो घडामोडी तो करता की सबार पोवटी तो उज्यांत आनी उदकांत पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसा सरशी हाडलो, पूण तांचे निमती ताका बरो करूंक जालें ना. तवळ जेजून जाप दिवन म्हळें, ये अविश्वासी आनी नसते संतते, केदोळ पर्यांत तुजे सांगाता हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोंसून व्हरचें? हाडा ताका हांगा म्हजे सरशीन. ताका हाडतस जेजून ताका बेश्टायलो आनी देंवसार ताचे तोंड भायर गेलो. अशें तेच घडये भुरगो बरो जालो. उपरांत जेजू एकसुरो आसतना शीस ताचे सरशी येवन विचारी लागले, त्या देंवसाराक भायर घालूंक आमकां कित्याक साध्य जालें ना? जेजून जाप दिली, तुमचो भावार्थ भोव अस्कत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगता, एक सासवाच्या खाणा तितलो भावार्थ सयत तुमकां आसा जाल्यार ह्या दोंगराक हांगासो उठोवन थंय वच म्हणून तुमी सांगा आनी तो वेतलो. तुमच्यान करूंक असाध्य म्हणचें कितेंच आसचें ना. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षूं पातकां आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्ते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आत्तां आमी आयकल्ल्या देवाच्या उतरांत जेजू तुमचो भावार्थ सासवाच्या खाणा तितलो आसा जाल्यार पर्वताक हांगासो उठोवन थंय वच म्हूण सांगशी जाल्यार तो तसो पर्वत उठोवन वेतलो म्हणून आमकां सांगता. आमच्या मतींत हे सवाल येवंक पुरो, खंयच्या पर्वता विशयान जेजू उलयता गे म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत पर्वत म्हणलो शब्द अशे ह्या असल्या संदर्भार उपयोग करता आसतना तसो अर्थ जावन आसा एक अडखळ जी काडूंक आमकां असाध्य म्हूण भोगता तसली. ताका पर्वताक सरी केला. एन ऑब्स्टिकल दॅट एपियर्स इम्पॉसिबल. आनी अशेले अडखळी मोगाच्या भाव भयणीनो सबार आमच्या जिवितांत येतात. जावं पुरो थोडे फावटी पिडे वरवीं, जावं पुरो थोडे फावटी भिरांत आकांत आयलेल्या वरवीं, या आर्थीक अडचण जावंक पुरो, जावं पुरो कुटुंबाच्या संबंदांत येवचे समस्ये, जावं पुरो सवेची पातकां आनी एडिक्शन्स, जावं पुरो कसली एक निराशा, ताजे तावन सयत व्हरूंक आमकां भोव कश्टाचें जाता, असाध्य म्हणल्यार बरी भोगता. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू आमकां सांगता, आमचो भावार्थ घट आसा, तीर आसा तर, संपूर्ण आसा तर, खंडीत जावन हर एका त्या
पर्वता बरी आसलेल्या अडखळ्याचेर आमी जैत व्हरूंक शकता, कित्याक आमच्या बळान न्ही बगार सोम्याच्या बळान. देवाचें उतर आमकां सांगता सांत पौलान कोरिंथकारांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत अवस्वार 16-13 वळींत जागृत करा, भावार्थान थीर रावा, जाणट्या बरी चला आनी धैर्यादीक जाया. आज सोमी आमकां तसो उलो दिता. आमच्या भावार्थांत घट जावन थीर जावन आमच्या जिविताची मेटा आमी काडूंक ह्या बलिदाना सोम्याचो आदार मागया. C75. अस्कताय पिडा शिडा ही दुबळी काय हे कष्ट दुख a sacrifice बापा तुका समर्पिता. गे बापा गे उंडो गे वाय गे आमसोवा काणीक साव भेटोवन दिता. क्रिस्ता मासा रक्तान बदल मन परता. गे बापा गे उंडो गे वायन गे आमसोवार काणीक साव भेटोवन दिता. क्रिस्ता मासा रक्तान बदल मन परता. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोबे आमच्या तेसावांनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदाद बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर पदवेदाद देवा आमच्या बापा, भगवंतू दुमिंगाच्या विनतेन आमची देणी आनी मागणी दयाळपणान मानून घे आनी क्रिस्ती भावार्थ राखतात आनी परगडतात तांकां ह्या बलिदानाच्या बळान उर्बेवंत आनी धैर्यादीक कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगेवन दुमींग तुज्या भक्ताच्या मनाक आज ही परब संभ्रमोंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय. देवा आमच्या बापा, तूं भोव पवित्र आनी आमचें तें भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी मोन दाखोवंक वा उंडो आनी दाखासो वायन तुज्या मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तसो पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या सिसांक घेवन जेवणाक बसलो.
जेवणार असताना त्याने आपल्या हाताने उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळें, हो, तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळें, तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नेक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तेंच आमी आतां करता. हांव तुज्या मरणासून पुनः जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासोत कुर्सार केलायलेली ताची कूड आनी कुर्सार बारयलेली ताचे रगत आमी तुका भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां तूं आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां. भोव करून लिया सौदव आमच्या भगयोन बापाक, पिटर पावलो आमच्या गवळी बापाक, हेरा सुमेशच्या गवळ्याक आनी मणियऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परतता. कश्टा दुखींक संपडलेल्या सुमेस्तांची दया कर. देशा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणींक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सम्यान आमकां भावार्थान कशें उलो मारी जाय आमच्या सर्गींच्या बापाक म्हूण सांगलां, तेंच मागणें आमी आतां करता आसतना आमचें जिवीत सम्याक संगी सर्गींच्या बापाक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवारीस. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, अनवरांतली, प्रत्येक जावन भावार्थ दंडलच्या सर संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थ काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर कुटुंब जावन जमलेले आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या बाबार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा समेस्तांक शांती समाधान देने एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सोबे आसूं. मोगासो एकवटाचो गुर्तू जावन सम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सकवेत हांव आमचेर ते जर्ती आनी ख्यास्तारी न जावं पूण आमच्या आत्म्याक आमच्या मोतीक आनी कुडीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत खुर्सार मरोन पुनर्जीवन जावन जिवीत आमकां जिवीत दिल्लो. आमचो भावार्थ सदांच थीर करच्याक आमचे संगी रावचो तो. इसी देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें देवचे म्हाका फावना पूण देवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. D81. जिविताच्या वोंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैणा जमोचो व्हड आधार उंडो तूं सगीसो सस्नीक जिवितासो तुका जो कोण सेवता मरण पर्यंत जिता तर जेजू सम्या तूं ये काळजान म्हज्याची ये जिविताच्या वोंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैणार जमोचो व्हड आधार. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा भगिवन दुमिंगाच्या परजळीत जिन्ये पासोत तुका दिन वाचून ह्या सर्गींच्या जेवणांत आमी आज वांटो घेतला. ह्या जेवणा वरवीं पवित्र सभेन तुजी खरी भक्ती वाडय. तुज्या दिप्तीवन प्रसंगदराची शिकोवन घेवन तिचे क्रिस्ती जिवीत सुदारत वसो आनी ताच्या देखीन आनी मागण्यांनी जेजूचे आवयसो करून मोग करून जेजूच्या मोगांत आमी सदां जियोंक पावो. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. सर पृथ्वीधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F9. उस्वाडम सोफंकम दैरानामी बरन परगट्यांक क्रिस्ता शांती पासत वावरून नीती पासत सुजोन संत सगळ्यांक हाडून जावया साक्ष मोगा. जेजू तूं आमचो आधार मोगान तूं आमकां सांबाळ. उरपेन सोर आमी आसो जियेशें कर सदांका. जेजू तूं आमचो आधार मोगान तूं आमकां सांबाळ. उरपेन सोर आमी
जियेशी कर सदांका मुखार पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.